4 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशना खातीर युनायटेड अपोजिशन विशयवार स्ट्रॅटेजीक 7 विरोधी आमदारांची बसका. सरकार पक्षाक काम करपाचें ना, प्रायव्हेट मेंबर दीस ना, विरोधक फुर्योज. कोविडाचे ल्हार नदरे मुखार दवरून आज मॉक ड्रील. कोविड दुयेंती हाताळपी सरकारी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांची यंत्रणा, सामग्री, मनीसबळाचो डाटा सांज मेरेन केंद्राच्या पोर्टलार. सरकार टॅक्सी ॲपाचेर ठाम, माफियांची दादागिरी चलची ना, परमिटां रद्द, 5 जानेरा आदी सगळे तयार. प्रायव्हेट बसी घेवन भौशीक ट्रान्सपोर्ट घालतले जाग्यार येरादारी मंत्री माविन हेडॉन. जमनी बळकावपाच्या केशीत कांय ओरिजिनल डॉक्युमेंट मेळोवंक एसआयटी मागता. ओंकार पालयेकाराची पुलीस कस्टडी कोर्टान दिली एका दिसाची जेसी. आज कोर्टा मुखार. पणजे पाट्यार एके मिनी बसीत कॉलेज विद्यार्थिनीचेर बलात्कार. बस ड्रायव्हराक पणजे बायला पुलिशेन धरलो. क्रिसमस सेलिब्रेशनाक दक्षिण गोंयच्यान आयिल्लो ग्रुप. जुवारी पूल भोवंक सेल्फींक उक्तो, लोकांक उमेद. पुलाचो फील घेवंक गोंयकार ट्युरिस्टांची गर्दी. रिफ्रेशमेंटे एंटरटेनमेंट. नातला इयर एंड सेलिब्रेशनाक नवी सुवात. हायस्कुलात 15 वयर भुरगीं संस्कृत भाशा घेता जाल्यार कोंत्रादार शिक्षक दिवं येता. दिवचले वाठादेव संस्कृत प्रबोधन वर्गाक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो. काल सांजे 6 ते राती उसरां मेरेन गोवा वेला ते कुठ्ठाळे मेरेन हेवी ट्रॅफिक जॅम. नातला नव्या वर्साच्या सेलिब्रेशनाक लोकांची ट्युरिस्टांची गर्दी. नवो पूल उक्तो, पुलाच्या वाठारांत वर्दळ वाडली. अपहरणाच्या केशीत उत्तर प्रदेश पुलिसांक जाय आशिल्लो फरारी आरोपी अनिल शर्माक कोलवा धरलो. कोलवा पुलिशेचो धरपाक आदार. अमेरिकेत कुडकुड्याचे ल्हार 34 सोंपले. कितल्याशाच गांवांनी शारांनी लायट ना, एमर्जन्सी सेवा ठप्प. देशात कोविडाच्यो नव्यो 196 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 3500 सकयल. गोंयांत 2 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 17. सुप्रीम कोर्ट निर्णय घे मेरेन बेळगावी केंद्रशासित प्रदेश घोशीत करात. महाराष्ट्र कर्नाटक सीमावादाच्या फाटभुंयेर शिवसेना फुडारी उद्धव ठाकरे उलयलो. महाराष्ट्राचो बेळगावी आनी भोंवतणच्या 865 गांवांचेर दावो. हे सगळे गांव महाराष्ट्रांत आस्पावीत करपा खातीर विधानसभेचो थाराव. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण एम्सात ॲडमिट. चेस्ट कंजेशन आनी डिहायड्रेशनाक लागून ॲडमिट. व्हिडिओकॉन कंपनीचो संस्थापक वेणुगोपाल धुताक सीबीआयन धरलो. आयसीआयसीआय बँकेचे 3000 कोटी रुपयांचे रीण फ्रॉडाच्या प्रकरणात कारवाय. बिहार महागठबंधन सरकाराक धपको. लालू प्रसाद यादवाचेर सीबीआयची वक्रदृष्टी. रेल्वे प्रोजेक्ट केसीची फायल परत उक्ती. सत्तरी पिसुर्ल्या उद्देगीक इस्टेटी लागसार फातोडेर ट्रकाक अपघात. ट्रक 15 मीटर सकयल पालसणार कोसळ्ळो. ड्रायव्हर साल्वार. वाळपय सीएचसीन ॲडमीट. ट्रकाक उजो. सोमारा राती दिवचले कारीचो सेल्फ एक्सिडंट. ड्रायव्हराचो दोळो लागिल्ल्यान तोल चुकलो आनी गाडी रस्त्या भायर वचून परतली. कोणाकूच दुखापत ना. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली ध्यानचंद स्टेडियमार वीर बाल दिवस कार्यावळीत वाटेकार. गुरू गोविंद सिंगाच्या भुरग्यांक ओंपली आर्गां. शेअर मार्केट पॉझिटिव्ह बंद. निफ्टी 117 पॉयंट चढलो, 18,132 बंद. सेन्सेक्स 60,937 पार.